मान्यवर व्यासपीठाला मान्यवर व्यक्ती मनोहरभाई पर्रीकार हांगा पावल्ले आसात. एक काही मिनटांनी येवपाचे आसात. ताचे पयलीं आज जमिल्ले हे आमचे सिमेंट असोसिएशन आज निवडणुकीचे वारे व्हांवल्ले आसा आनी आमी सगळ्यांनी एकमतान ह्या परिवर्तनाच्या मिटिंगेक किंवा परिवर्तनाचे हे जे मोठी हे जाल्ले आसा ताका आमी व्हांवून घेवया आनी हे नवे परिवर्तन आमी करुया आनी भारतीय जनता पक्षाचें सरकार आमी हाडुया. तशेंच आज खुबशे भाव हांचे मतपरिवर्तन जाल्ले आसा. कारण फाटले जे सरकार जे पळयला आमी की 5-10 वर्सां कितलीं वर्सां राजवट करता पूण आमच्या सामान्य लोकां पर्यंत तांचे प्रश्न पावले नात. आज घराणेशाहीचो उद्धार जाल्लो आसा. घराणेशाही म्हणजे लोकशाही न्ही. लोकशाही म्हणजे लोकांचो कारभार. लोकांक दिल्ले राज, लोकांचे राज, लोकांच्या कल्याणासाठी जे दिल्ल्या ताका लोकशाही म्हणटात. लोकांक जीवन जगपाचें हे कठीण जाल्लें आसा. तितको भ्रष्टाचार वाडलो आसा की लोकांचे कडेन तांचे लक्षच ना. आनी काँग्रेस पक्ष म्हणजे असो की पयले इलेक्शनाक भरपूर पयसो वाडटा आनी इलेक्शन निवडून घेतकीच भरपूर पयसो करता आनी परत तो इलेक्शनाक वाडटा आनी मत परिवर्तन करपाचो प्रयत्न करता. तरी हांव सांगता की ह्या वेळार मत परिवर्तन करचे केले जाल्यार भ्रष्टाच्या आमिशाक तुम्ही बळी पडनाकात. पयशे दिल्यार घेयात पूण मत आपल्या जाय तांकांच मारात. मना पासून मत मारात. पयशे दिवपाचे खूब जाण येतले आनी हो काँग्रेसचो हेच जाल्लो आसा की पयसो दिवप आनी मतां घेवप आनी निवडून येवप. ताचे नंतर आनी लोकांचे कांयच पडून गेलें ना. म्हणून तुमकां सावध करता की तुमी ह्या आमिशाक बळी पडू नाकात आनी कोणे समज मुद्दाम दिले जाल्यार घेयात आनी बॉक्सां घालात आनी तांचे विरुद्ध मत करात आनी तांकां धांवडावन दियात. आनी परत एकदा तुमच्या सगळ्यांचें स्वागत करता आनी सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा. भारतीय जनता पक्षाच्या वतीन हांगा जमिल्ल्याक आमचे कार्यकर्ते, महिला भगिनी, तरणाटे आनी भोव करून आमचे सिमेंट्स हांचे आमी स्वागत करतात. कारण आमी ह्या कुंकळ्ळे मतदारसंघात म्हाज्या भुरगेपण आसतना जायतीं इलेक्शनां पळयल्यात. भारतीय जनता पक्ष ह्या नेत्यान हांवें जवळ जवळ 4 इलेक्शनां पळयल्यात. पूण हे फावटी जे चित्र आहा तें वेगळें दिसता. जे मोस्टली इलेक्शनाक चड भाग घेनात कारण तांचे लायफच हें आसता बोटीर आसतात. पूण तांकांय बी दिसलां की आमी जरी बोटीर आसले जाल्यार आमच्या भुरग्याचे जे फुडार सांबाळपाचो आसा, आमच्या भुरग्याची जे कॅरियर करपाचें आसा तें खंय तरी गोंयांत चुकता. पयसो आसलोच म्हणून लायफ जायना. पयसो आसलोच म्हणून भुरग्याची उदरगत जायना. पयसो आसलोच म्हणून भावाची, भयणीची आनी फॅमिलीची उदरगत जायना. हे आमच्या सिमेनाक कळून चुकलां आनी तेंच्यांनी कसो निश्चय केला की ह्या फावटीक कितें तरी ते तरी गोंयांत आसना. त्या सिमेन म्हळ्यार कितें आमकां दिसता पयशे आसात पूण तिचे 9 म्हयने 6 म्हयने बोटीर आसतात. घरांतल्यान भायर सरले परतून घरा पावतले वो ना हें कोणाक खबर आसना. त्या खातीर तेंच्यांनी पसून चिंतलें कितें तरी हे फावटी चेंज जावपाक जाय. ह्या खातीर हांव पयले सुवातेर सगळे कडेन मागता आमच्या सिमेनाक तुमी ताळयो दिवच्यो. 5 वर्सांक एक फावटी दाराक पांय दितात. 5 वर्सांक आमी वचपा जाय, वारका पांय दिवपाक वचपा जाय. ते येतात 5 वर्सांक एक फावटी आमी दाराक आमी वचपाक जाय. वारका कुंकळ्ळे मतदारसंघात सांगता
खंय गेले भितर असतात पण भुरगे सांगतात सर भायर सरला. जर तर म्युन्सिपालिटी कोण आयले चेअरपर्सन तो तांकां भितर व्हरताले विचारले ते खंय गेले रे ना सरा मेळपाक जाय. लोकां सांगतात सर भायर सरला सर भितर ते असता आनी म्युन्सिपालिटी कोण येता तांकां खंय घेतात भितर. हेंय बी आमी पळयलां. हे कोंकणी मतदारसंघाची उदगत पळयल्या. डेव्हलपमेंट कसो आसता समज तूं एक घर बांदता घर बांद तेन्ना ताका प्लॅन आसता. प्लॅना प्रमाणे स्टोर रूम येता बेडरूम येता कितें डायनिंग टेबल येता खंयचो रूम हॉल खंयचो रूम येता बाल्कनी खंय ते येता. तो बेश्टो घर बांदलें म्हणटकीर आपलें घर बांदलें ताका अर्थ ना. विदाउट प्लॅनिंग डेव्हलपमेंट अर्थ ना. डेव्हलपमेंट करता ताका प्लॅनिंग जाय. फॉर एक्झाम्पल टोटल गोंयचें मोठें एक्झाम्पल म्हणल्यार हो बस स्टँड आमगेलो. मोठें एक्झाम्पल बस स्टँड बांदला बशीन वचनात भितर वचनात. मोठें एक्झाम्पल दुसरें फुटबॉल ग्रावंड कुंकळकारा ग्रावंड बांदला पूण कुंकळे लोकांनी खेळपाक मेळना. ते म्हणटाले ना तो कितें ऑथॉरिटी ऑफ गोवा आरे कुंकळे